हांव इलेक्शना बसनी पयलो हांवें सांगलोलें की हे लोक हे शेत पुरोयतात, हायवे बांदतात, फर्स्ट अलायनमेंट रॉंग आसा आनी नंबर 2 हे शेतां पुरोयतात ते उदक भोगतलें आनी दे वील बी नो फ्लो एक सायडीन ते दुसरे सायडीन वचपाक. पूण तुमी जाणात सदां म्हणटात ना ना वी हॅव टेकन केअर आनी लास्ट आयलें कांय केअर ना म्हण. हे फकत पयशे करूंक सोदतात, कॉन्ट्रॅक्टर कॉस्ट कट करता, आसतलें प्लॅनार घाल म्हणून कांय घायल ना आनी रस्तो बांदलो आतां कंप्लीट जालें. पयले इलेक्शना पयले तुमकां उगडास आहा ते सायडीन गिरी सायडीन थिंगा गाडी पासून बुडलोले आनी ते व्हडलें हें जाल्लें तेन्ना लायक अ डिजास्टर. आनी हे सायडीन बास्तोरा सायडीन आमगे शेतांय सामके बुडून गेले, घरान पासून उदक आयिल्लें. वर्सान हांवें एसेंब्लीन पासून म्हणलां दॅट दीस हायवे बांदलो तो विदावट इवन टेकिंग प्रॉपर एनवायरमेंटल केअर एन्ड द इम्पॅक्ट आसतलो ते लोकांचे आनी शेतकाराचे. आमी फकत डिसिल्टींग करतात आनी हांव डिसिल्टींग करपा हे फाटी आमी आयले डिसिल्टींग करपा स्टार्ट केल्ले. पूण आमी पळयल्लें की एक काम स्टार्ट जाल्लें तें हेजे बांद घातात ते बांदाचे आमी सांगलोले ते WRD इंजिनियराक की हो प्रॉब्लम जातलोच. शेतकारां पासून आमगे बास्तोराचे पालयेचे उस्कोयचे पालयेचे लोकांनी सांगलोलें की आमचे शेतां बुडटले म्हूण. ना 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 हें घातलें बांद घातलें आनी मागीर स्लूस गेट घातले आनी सगळें सांगलां. आमी ट्राय केलां डिसिल्टींग करपाक सगळें करपाक पूण आतां 2 वर्स जाला थिंगा. आमी पळयलां CM आयल्लो इन्स्पेक्शनाक तेन्ना म्हाका नोटीस ना, म्हाका इन्विटेशन ना. CM आयल्लो बोटीन गेलो, आतां बोट आनी हाडूं जाता आनी पळोवपा जाता कितें जालें तें. कांय इम्प्रूवमेंट जालें ना, वायट आनी प्युअर जाला. इट इज बिकम वर्स. एंड I say one thing, WRD is more responsive, more helpful, comes forward faster than agriculture department. Actually शेतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पळोवपाचें पूण केन्ना कसली फायल घायले एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बांद साम करपाक कितें करपाक 2-3 वर्सां गुणोन फायल मागीर फायनली टेंडर जाता होपफुली. म्हूण WRD आय गिव देम क्रेडीट, स्पेशली सुभाष शिरोडकर. ही इज प्रोएक्टीव. तो रोखडो येता पळयता आनी ऑर्डर दिता. इवन द चीफ इंजिनियर्स पयले बादामी आशिल्लो आतां सालेलकर आसा. दे व्हेरी हेल्पफूल. बट सिस्टम इट्स अ सिस्टम फेलियर. कित्याक सिस्टम फेलियर? हें सगळें करून शेत बुडपाचें न्ही. आमगे आतां बास्तोरा शेडीन पासून लोक बोबड करता. आतां तुमी फकत गिरीचे आयकलां की ते फुडें आसा, हे आमगे लागीं आसा ते पालयें तेंगेले शेतां उदकान बोल्ले उदक बोल्लें ते शेतान आनी कितें करपाचें आतां त्या लोकांनी? कित्याक तुवें आयकलें त्या प्रमाणे लोक म्हणटात की आमी पयशे मोडटात, आमी वावरतात आनी मागीर सगळें बुडून वयता आनी सगळें पिड्ड्यार जाता. कसलो फायदो? अशें करून शेतकार लास्ट शेतां सोडून वयतले. ही एरिया ते विडियो काडले ते पूण तुमी पळयले ते काल थिंगा एक्चुली 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी लागतात. एक पालयें बास्तोरा म्हणल्यार म्हाका आल्दोना लागता, ताची गिरी म्हणलेले हिंगा केदार नायक ते सालिगांव लागता आनी दुसरे सायडीन पोरवोरी लागता. सो हांव गेलां पोरवोरी सायडीन पासून भितर गेलां शेतान पळोवपाक सगळें आनी डायरेक्शन दिवपाक. आमचो AE पासून आशिल्लो तो विनू नायक, रेश्मा आनी आमचो अविनाश सासगांवकर सगळे आयले शेतान भोंवन आनी सगळें पळोवन आनी डायरेक्शन पासून दिलें. मशीन आमकां आयिल्लें ते कितें कट करपाक कांटे आहलो ते कट करपाक तेंय काडलें. मागीर डिसिल्टींग करपाचें तेंय केलें. सो एनीवे वॉट वी कूड डू आय डीड माय बेस्ट. बट आय थिंक द गव्हर्मेंट नीड्स टू बी मोर प्रोएक्टीव. लूक एट दीस पोटेन्शियल आसपा जाय पळोवपाक, फुडें पळोवपाक पोटेन्शियल डेंजर्स आहात ते आनी ते प्रमाणे मागीर ते डायरेक्शन दीन करूं जाता. आनी हांव एक सांगता, हे कॉन्ट्रॅक्टर थोडे काम करतात ते म्हाका दुबाव आसा ताका शेताचें कितें खबर आसा जाल्यार तूं व्हडलो कॉन्ट्रॅक्टर जायत
तो हायवे बांदता म्हूण जायत देखून तो बांदता म्हूण शेतकारां विचारूंक जाय. कित्याक शेतकार जाणा एश कोण बांदला तेश कोण बांद जाले, हे सायडीन येयल्या त्या सायडीन आमगे शेताक कितको इफेक्ट जातले ते जाणा. आनी थर्ड पार्टी माती कसली यूज करतात ती बांद करपाक, कितें बरें आसतलें वायट आसतलें आमच्यान सांगूं जाता, शेतकारांक सांगूं जाता. हो कॉन्ट्रॅक्टर येता पयशे कोत्ता, थर्ड पार्टी कटींग कॉस्ट आसता आनी कटींग कॉस्ट सवाय करपाक सवाय भितर करपाक कसली माती घालता तें माती शेताक बरें पडना. सो आय थिंक दॅट दीस इज क्लियरली not a wake-up call, but a hard knock on the head of the government, that this is a failure of the government in not taking into account sentiments of the farmers, local conditions, and also seeing the potential dangers and risks. And finally and दाखयता की BJP सरकाराचो फेलियर म्हणल्यार पयशे मोडले and पयशे व्हांवन गेले. So it was a zero effect of what you did. It was counterproductive and वयल्यान शेतकाराक प्रॉब्लम त्रास आनी लुकसाण जाता.